राज्यात पावसाचो धुमाकूळ चालूच आसा। फातोड्डा माल्ले बोड्डा वाठारात रिटेनिंग वॉल कोसळिल्ल्यान 4 फ्लॅटांचे लुकसाण जाले। बाणावले तळेबान वेस्टर्न बायपासार नियोजन शून्य कामाक लागून रस्तो उदकापोंदाक गेल्लो पळोवपाक मेळ्ळो। जाल्यार काणकोणा शेतांनी दर्यादेगेवयल्या घरांनी उदक रिगला। पळयात दक्षिण गोंयचो रिपोर्ट। सो याचानी इतलो पावस पडला, डिझास्टर सारखे इतलो पावस पडलो की सारको चड पावस पडले फावटी। सो दिस इज नॅचरल कॅलमिटीज, कोणें हें करपाक जाय, कोणाचें हें करपाक जायना। सो हाचेर हें खरें आज मिरिकल्ल्या भाशेन जाल्ल्या भाशेन जालें की आतां आमी भितर पळयलां ते भाशेन आमी 2-4 फ्लॅटां पळयल्या ती अशीं जाल्या की तांची बाल्कनी कंप्लिटली गेल्या। जे कोणाची एसी गेल्या, जे कोणाचे बेड गेल्या, जे कोणाचे इक्विपमेंट जे किचनाचे आयटम गेल्या, सगळे कितें ना कितें गेल्ले आहा। आनी अशी परिस्थिती आहा की ती आनी रावपाचें ना। इतले तांकां लायफाची सारकी म्हाका दिसता भिरांत अशी जाली। आज असली इन्सिडेंट जाता की अशी एक टीम सगळी रेडी आसपाक जाय। आतां आमचे भावान म्हणलें तशें जेन्ना तेणें डिझास्टराक फोन केलो, कोण फोन घेना म्हणल्यार कितें जाता, जे सगळे भिवून जेन्ना फोन मारता ते इमिजिएटली सगळी टीम आसपाक जाय। आमची म्युन्सिपालिटीची टीम आहा, कलेक्टर आहा, फायर आहा, पुलीस आहा। जेन्ना तेणें पुलिसांक फोन मारलो ते पुलिसान सगळें सर्क्युलेट केलो। आतां आमची फायर पासून इतली फास्ट काम करता, जावं पुलीस पासून फास्ट काम करता, पण आमची डिझास्टर मॅनेजमेंट खंय गेलें। डिझास्टर मॅनेजमेंट जे आसता, नॅचरल कॅलमिटीज आसता ते रोखडे पावपाक जाय। कित्याक की लायफ रिस्की आसा, कोण पडले आसता, भितर शिरकल्लो आसता, हेजेर एक टीम दवरपाक जाय। इमिजिएटली 10 मिनटां भितर पावपाक जाय। आज कितें तर देवा कृपेन आज देवान साल्वार केली, एक व्हडलो मिरिकल जाला अशें भाशेन। सकाळी इन्सिडंट जालो 7:30 सुमार आनी पळयलें जाल्यार हे सगळें कोलॅप्स जाल्ले आनी आमी एक्चुअली हेजेर रिपोर्ट केलो। फ्रॉम लास्ट इयर आमी फॉलोअप करता, कलेक्टर केलो, ताका केलो, कलेक्टरान मागीर तेजी कॉपी काडून डेप्युटी कलेक्टर, SDO, मामलेदार इन कलेक्टरेट आनी चीफ ऑफिसराक हांकां सगळ्यांक तेजी कॉपी धाडलेली आनी एक्शन घेया म्हणून सांगलेलें। सो तेजे फाटल्यान कांयच एक्शन जालें ना। परत आमी रिमांयडर धाडले विथ रेफरन्स टू सो एंड सो म्हणून कलेक्टर्स लेटर्स पुढे तेंच्यांनी काय ना एक लेटर म्हाका आयिल्लें की सायट इन्स्पेक्शन करता आनी एक जेईचो नंबर दिल्लो, ताका कॉन्टॅक्ट करा म्हणून। सो हांवें त्या कॉन्टॅक्ट केलो जाल्यार तो कोण जो जेई आशिल्लो तेणें म्हाका सांगलें की आपूण टेम्पररी ह्या एरियान आसा, जो कन्सर्न जेई आसा तो म्हणपाक लागलो रिव्हेर गेलो, आपल्याक चार्ज दिला। सो तो येतकीर तुमी म्हणल्यार करा। तेन्ना आमी जेई कन्सर्न जेईक कॉल केलो जाल्यार तो म्हणपाक लागलो ही एरिया प्रायवेट जाता, आमकां कांय लागना। हांवें ताका सांगलें तुमी तशें कितें आसा जाल्यार म्हणून आमकां रिटर्न दी कितें। तेजे फाटल्यान कांयच एक्शन येवना। आतां परत रिमांयडर घालपाचें आशिल्लें आनी म्हणल्यार हे पयर बसला टायप करप म्हणल्यार आयज म्हणल्यार हें पडलें। अजून पर्यंत कोण इन्स्पेक्शन करूंक आतां तरी पण आनी ते सायडीक कोण आसा ती पडपाची आसा, धोको आसा। व्हडली जांबळाची झाडां आसा ती पडली जाल्यार खूब डॅमेज जातली, बिल्डींग स्ट्रक्चर डॅमेज जातलें आनी मे बी फॅटल कॅज्युलिटीज जावपाक शकता। आख्खी उणूच गेले आमगेले, हे फूल एक आमगे डॅमेज जालो, प्लस आमगे सकयली फ्लॅट आहा, सायडीन आनी एक फ्लॅट आहा तेमगेले फूल डॅमेज जालो आहा। आमच्या किचनान हिंगा सगळे भितर येवन आख्खे डॅमेज जाला, आमकां खूब डॅमेज जाल्या। गॅलरी बी सगळी फुटोन गेली। म्हणजे भुरगीं बीन आमकां फक्त त्या टायमार भुरग्यांक घेवन धांवपाचेच सारकें दिसलें आनी आमी सगळ्यांक बंद करून आमी धांवली कशी। मागीर येवन पळयलें खूब डॅमेज जाली आमकां। आतां एक 25 वर्सां मायजूच जाली खंय त्या वॉलाक, पण मेंटेन कोणें करूंकूच ना। ती कोणें बांदलेली खबर ना आमकां, कित्याक आमी आतां रिसंटूच शिफ्ट जाल्या, मेंटेनन्स करूंक ना म्हणून ती वॉल कोसळली। गावडोंगरी आनी खोतीं गांवांतल्यान ज्यो न्हंयो फ्लो जावन सकयल वयता, दर्याक मेळटा त्या वेळाचेर पैंगीण किंवा त्या तळपण हो जो भाग आसा, खास करून हायवे आनी दर्यो हातलो मदलो जो भाग आसा, ह्या बेल्टान आतां कितल्याशा कडेन उदक वचपाक लागला। आनीक ज्या लोकांची भाटां आसा त्या भाटांनी सुद्दां आतां उदक चडच वाडपाक लागिल्लें आसा। काणकोण तालुक्यांतल्या कालच हांगासर बाजारांतल्या एकट्याच्या 4 रस्ते हांगासर आशिल्ल्या एकट्याच्या घरांक उदक गेलें। आनीक अनेक ठिकाणी रस्त्याचेर उदकाचे सामकेच फ्लो दिश्टी पडटालो। जेन्ना गाडी चलयता त्या वेळाचेर तो रस्तो मोव जाला, फोंड पडला काय खण पडला हे कांयच अंदाज नाशिल्लो। म्हणजे एकंदरीत जर पळयलें काणकोण तालुको जर दोंगराळ भाग आतां सुरक्षीत आसा जाल्यार दोंगराळ भाग सोडून जो दर्या लागतचो जो भाग आसा तो आतां भरपूर प्रमाणात म्हणटा तो टेन्शन सिच्युएशनाक आतां जगपाक लागला। आज आमी आसात ते तळेबान बाणावले हांगा आसात आनीक आज तुमी पळयतात दी नॅशनल हायवे वेस्टर्न बायपास जो आसा हो 66 मेळटा आनीक तळावली हांगा
जो तळेबान आसा त्या जाग्याचेर उदक कितले भलते पळय. ह्या हायवे खातीर वेस्टर्न बायपासा खातीर कितलेशे फोंडांतल्यान उदक वचपा म्हणून कॅनल बांदले, टनल बांदले, पूण हेजो फायदो कांयच जालो ना. लास्ट हें उदक जें येवपाचें आसा हें उदक रस्त्यार त्या रस्त्यारच आनी मातशे वेळ जर पावस पडत आमचे सायडीक आमच्या फाटल्यान जी घरां आसात ही घर सुद्दां आतां बुडटली. कित्याक हांगा ह्या घरांक खूब धोका निर्माण जाले कडेन आसा. कित्याक हांगा उदक वचपाची वाट ज्यो आसात ह्यो बंद जाले कडेन आसात आनी ह्या वाटे खातीरच उदकाच्या हे प्रॉब्लेम फेस करूंक लागले कडेन आसा. आज गाडयो बायकवाले कशी कसरत करून आपल्याली गाडी काडटात त्यो पळोवयात. हांगा ते भशेन प्रॉपर हें आसपाक जाय आसलें, पूण आमचे कडेन तो प्रॉपर प्लॅन ना. उदक खंयच्यान वचपाचें, उदक वाट खंय दवरपाची, ती खंयची हितून वता तें पळोवपाक जाय आसता, पूण हें हांगा कांयच जालें ना. आनी दुसरें म्हणल्यार हांगा रिवर चालू आसा. जेन्ना हांगा हाय टायड जाता त्या टायमार हें उदक परती बॅक येता आनीक हांगा भरता. आनी आयचोय टायम सेम आसा, हो हाय टायड जाल्ले कारणान हांगा उदक परती बॅक मारला. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, रमेश नायक रावत, देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.